स्पीकर सर हांव नको कित्याक लागून इतले भियाता तुमी ते आमी गव्हर्नर स्पीच जे आसा तेजेर उलोवपाक आसा आनी तुमी आमकां रायट दिवपाक अधिकार दिवपाक जाय आनी आयज हांव गव्हर्नर स्पीचीचेर उलोवपाक हांव उबो रावला जे गव्हर्नर स्पीचीन जे जे गोंया खातीर उलोवंक ना जावं गोंयकारां खातीर उलोवंक ना तेज्या बाबतींत हांव हांगा उलयतलो स्पीकर सर हांव पयलू म्हटल्यार एक प्रश्न करपाक सोदता की आयज हो सरकार गोंयकारांक आसा काय गोंयकारांक ना जेन्ना आमी जो बर्ज जो फायर कांड जालो आनी त्या कांडाक लागून प्रत्येक वेळ आमी डिमांड केलो की हे उलोवपाक आमकां रायट दिवचो 25 जाण हांगा मरण गेले आनी तेजो नॅशनल लेवलाचेर इम्पॅक्ट जालो टुरिजमाचेर इम्पॅक्ट जालो आनी सगळे जे करप्शन आसा हेच करप्शन जे गोंयान घडटा जे लँड यूज चेंज करून कितें केल्लें आसा हे सगळे एक्सपोज जाले स्पीकर सर हांव तेकाच लागून म्हणपाक सोदता की अशें आतां ते टीम काडल्या आनी रिपोर्ट केल्लो आसा म्हणटा आतां हो रिपोर्ट खंय गेलो आनी गव्हर्नर स्पीचीन त्या रिपोर्टाच्या बद्दल उल्लेख व्हडलो कांयच करूंक ना तेणेन त्या रिपोर्टाचें कांयच सांगूंक ना आनी हांव हे स्पीकर सर सांगपाक सोदता की येदो व्हडलो इन्सिडंट जे आरपोरा गांवांत जालो थंय खुबशे एक्शन घेवपाचो प्रयत्न केलो पण अजून पर्यंत जो कोण सारकेंच म्हणल्यार प्रशासन आनी मिनिस्टर जे आसा मिनिस्टरांनी तांकां तेंच्यांनी खरें म्हणजे जबाबदारी घेवपाची गरज आसली आयज तुमी पळयता मिनिस्टर जबाबदारी घेयना जावं तो पंचायत मिनिस्टर आसूं जावं तो टीसीपी मिनिस्टर आसूं हेंच्यांनी जावं होम मिनिस्ट्री आसूं हेंच्यांनी तेजी जबाबदारी घेवंक ना स्पीकर सर हांव एक खुलासो करपाक सोदतां आनी जेन्ना एक कमिटी फॉर्म केली आनी ते कमिटीन ह्या बर्ज प्रकरणाचेर कमिटी फॉर्म करून ती कमिटीन एक मेंबर डेजिग्नेट केल्लो आसा तो म्हणजे फॉरेन्सिकाचो हांगा स्पीकर सर जे 25 जाण लासोन मेले आता फॉरेन्सिकाच्या ह्या कमिटी मेंबरान एकटो जो हे आसा तो म्हणजे डायरेक्टर ऑफ फॉरेन्सिक्स आशुतोष आपटे आता स्पीकर सर हांगा कितें आसा हो आशुतोष आपटे जो आसा तो खरें म्हटल्यार तांकां जो डायरेक्टर आसता ताका ऑफिशियल गॅजेट हांव हे टेबल करता एज पर ऑफिशियल गॅजेट जो डायरेक्टर आसा तेजे कडेन मास्टर्स ऑफ डिग्री इन सायन्स with at least फर्स्ट क्लास फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड युनिव्हर्सिटी आसपाक जाय सायन्स आनी हो जो कोण आसा आशुतोष आपटे म्हणटा तेजे कडेन LLB ची डिग्री आसा तुमी हांव टेबल करता तशेंच तेजे कडेन शूड बी पोसेस at least 10 years practical experience in the state center forensic science laboratory आणि ह्याच मनशाक स्पीकर सर त्या कमिटीन घातला आणि ज्यो फॉरेन्सिकाचे जितले हे येता तो होच मनीस सायन मारता म्हटल्यार डायरेक्टर तसो आसा सो स्पीकर सर हितून क्लियर कट कळटा की हे करप्शन आसा हांगा कोण डायरेक्टराक बेश्टो बसयल्लो आसा आणि तो LLB चो हे आसा तो फक्त सायन मारता हेच्या पयलू स्पीकर सर तो खंय आसलो तो पंचायत रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान बीन आसलो सो आता तेका ही येदी व्हडली जबाबदारी दिल्ली आसा आनी येदे व्हडले स्कॅम येदो व्हडलो जो कांड जाल्लो आसा येदे व्हडली ट्रेजेडी जाल्ली आसा तेजी इन्व्हेस्टिगेशन करपाक तो मेंबर हांगाच आसा सो हेजेर कितें एक्शन जातली हे म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान गव्हर्नरान उलोवंक जाय आसलें हांव टेबल करता फूल लेटर आनी फूल डिटेल एविडन्स आसा स्पीकर सर आता आमी गोंयान पळयता की गोंयान परिवर्तन सरकार म्हणून हाडलो आनी परिवर्तनाच्या नांवान खुबशो बदल घडोवपाचो प्रयत्न आता सरकार करता म्हणटा आयज आमचे ST भाव जे आसा ते युनिटी मॉलाक लागून उपोशणात बसले आणि ते प्रोटेस्ट करता थंय चिमला ह्या गांवांत युनिटी मॉल हाडपाचो जो षडयंत्र आसा तो सरकार रचता आता हेज्या बाबतीन जो आमचो गव्हर्नर आसा गव्हर्नरान काय उलोवंक ना पण आयज बसून थंय उपाशी पोटार थंय आमचे ट्रायबल भाव थंय बसलेले आसा आणि तांकां न्याय अजून पर्यंत मेळना आणि हांव कित्याक लागून म्हणटा की आमी प्रत्येक वेळा जो ट्रायबल एरियाज ज्यो आसा त्यो नोटिफायड करच्यो हे आमी विनवणी केल्ली सरकारा कडेन मागले की ट्रायबल एरिया अजून पर्यंत कित्याक नोटिफाय जायना हेकाच लागून आयज गोंयभरान ज्या एरियेन ट्रायबल हे जाता थंय असो अत्याचार जाता आणि ट्रायबलांचे जमनी ज्यो आसा त्या जमनींच्या सायडीक कितें आसा ते काबार करपाचो प्रयत्न करता आणि आमचो एक डिमांड जो प्रत्येक वेळा मेळटालो तो होच आसलो की ट्रायबल एरियाज नोटिफाय जावच्यो मात त्यो जावपाक अजून पर्यंत दिना सो हे केन्ना म्हटल्यार जातल्यो हेजोय प्रश्न अजून पर्यंत गव्हर्नरान तेजेर उलोवंक ना स्पीकर सर आता आमी पळोवया तुमी चड वेळ कितें करतले खबर ना पण एक तुमकां आनी एक हे सांगपाक सोदता आता आमी पळयता की गोंयकार आता एक मुणकार्यल म्हणटा टेंडन्सी म्हणटा खुबशे कायदे पास करता कायदे दुरुस्ती करता कायदे चेंज करता आतां एक सांगता हालींच्या तेंपान खुबश्यो लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन जाल्यो चडश्यो प्रमाणान जे जाग्यांक लागून लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन जाता आणि जागो कसो काबार करपाचो आणि जागो कसो खावपाचो आयज दिल्लीकार येयल्ले आसा भायली लॉबीज येयल्ली आसा आणि आमचे गोंयकारांचे जागे काबीज करता जावं विकते घेता जावं त्या जाग्यांचेर
कन्स्ट्रक्शन हाडटा. स्पीकर सर एक आयडल एक्झाम्पल हालींच्या तेंपार एक मर्डर जालो लोकल जो मांद्रे हांगा आनी त्या मर्डरान जो जुनस वाडा मांद्रे एकट्या मनशान जो गाडी घेतली आनी गाडी घेवन ऑलमोस्ट 20 मीटर त्या गाडयेक एक्सिडेंट करून 20 मीटर फुडें धुकलिलो आनी तो पावून गेलो. तेका मागीर सगळ्यांक सोदचें पडलें, बायलेक मारून उडयली. दुसरो इन्सिडंट मांद्रेत जालो तो म्हणजे आमचो एकटो एक्स सरपंच महेश कानोडकर एकाय असॉल्ट जालो, तेजेरय मारहाण जाली आनी हे चडशे प्रॉपर्टी इश्यू. एक मेजर इश्यू तो आमकां दिसून येयलो तो म्हणजे उमाकांत खोत हेचो मर्डर. आता 5 नोव्हेंबर 2025 मोरजी हांगा उमाकांत खोताचो मर्डर जालो आनी त्या टायमार FIR लॉन्च करपाक लागून पुलिसांनी डिले केलो. लोकांक तेच्या फॅमिली मेंबरांक थंय जमचे पडले पुलीस स्टेशनाच्या भायर आनी त्या पुलीस स्टेशनाच्या भायर जमोन ते सगळे एकटे जावन एक डिमांड केलो की हेजेर FIR जावची. थंय सगळे तेंचे लेबर जे आसले तेंच्यांनी थंय रावले आनी त्या मनशाक मारलो. आतां स्पीकर सर हे कित्याक लागून घडलें? आतां खूब जाण म्हणटा हो मर्डर जाला प्रॉपर्टीक लागून, हेका लागून तेका लागून, पण म्हाजे कडेन स्पीकर सर हो फूल एविडन्स आसा. हांगा आतां अशें जाल्लें आसा ह्या उमाकांत खोताक अशें प्रूव करूं शकता तो मर्डर न्हू, तो बेश्टो हे म्हणून. सो FIR जेन्ना जाली थंय हांव तुमकां मुद्दम दाखोवपाक सोदता हे सगळे फोटोज आनी तेंची फॉरेन्सीक रिपोर्ट्स ज्यो रिपोर्ट्सांनी त्यो रिपोर्ट पासून तांकां दिवपाक सोदनासले. अशें जो दोंगर आसा तो कट करतालो तो तेंचोच दोंगर आसा. तो प्रॉपर्टी जी आसा ती सर्वे नंबर 149/1 ऑफ मोरजी विलेज आनी दुसरी प्रॉपर्टी जी तेंच्या वयर आसा तेय ते टेनन्सी आसले पण तेंचे टेनन्सीन नांव लावंक नासलें. थंय ती प्रॉपर्टी गोंयकार आसलो जोशी म्हणून तेणें विकून ती अशोक कुमार नर्मुदी हेका विकली. ही सर्वे नंबर 156/3 ही प्रॉपर्टी आसा आनी हेजी प्रॉपर्टी जो टेनन्सी प्रॉपर्टी तेजी आसा ती म्हणजे 149/1 आनी ह्या प्रॉपर्टींतल्यान रस्तो व्हरपाचो प्रयत्न केलो. आनी स्पीकर सर म्हाका खरेंच आयज हांव कित्याक लागून हो इश्यू हाडलेलो आसा कित्याक ह्या मनशान 1 वर्स पयलू सगळ्या डिपार्टमेंटाक ताका मारून उडयलो. हो मारून उडयलो, ही हत्या केली, मर्डर केलो आनी 1 वर्स पयलू हेणें सगळे डिपार्टमेंट जावं ते पंचायत आसूं जावं ते पुलीस आसूं जावं ते कलेक्टर आसूं डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटांक तेणें लेटरां बरयल्ली, पंचायतीक बरयल्ली, सगळ्या डिपार्टमेंटाक लेटर बरयल्ली, फ्लायिंग स्क्वॉडाक फोन मारलो पण कोणानूच तेजेर एक्शन घेवंक ना. आनी हो सरकार जेन्ना म्हणटा की प्रशासन तुमच्या दारी, प्रशासन त्याच्या दारी येवंक ना आनी तेका ना इलाजान तेका थंय वचून आडोवचें पडलें, वचून सांगचें पडलें. तरी पूण ते दिल्लीकार जे आसा ते आयकना जाले. ते आयकना जावन हेजेर हत्या केली. थंय ते कोण लेबर आसले झारखंडी तेच्यान हत्या केली आनी ह्या मनशाक मारून उडयलो. स्पीकर सर आयज आमचो गोंयकार जो टेनंट आसा, टेनंट हो पळय फॉर्म एन 14 तेजें नांव आसा, त्या टेनंटाक मारून उडयलो. आनी स्पीकर सर असो रस्तो बांदताले, हे पळय हे रस्तो बांदता हो पळय हे सगळे आसा आनी अजून पर्यंत 3 महिने जाले ह्या केसी पण अजून पर्यंत स्पीकर सर अजून पर्यंत जो अशोक कुमार म्हणटा तो तेका अजून पर्यंत अरेस्ट केल्लो ना. इज अनट्रेसेबल, अजून पर्यंत मेळना. आता पुलीस फोर्स कितें करता? लॉ अँड ऑर्डर जेन्ना सिच्युएशन अशी आसता तेन्ना पुलीस फोर्स कितें करता हे म्हाका कळपाची गरज आसा. स्पीकर सर हे गव्हर्नर स्पिचीन जावंक ना. आयज आमच्या गोंयकारांक समज मारून उडयता नाल्यार त्या गोंयकारांक राखून दवरपाची जबाबदारी ह्या सरकाराची आसा, मात ती जायना. स्पीकर सर तशेंच आता आमी TCPचेर येवया. हो TCP डिपार्टमेंट जो डिपार्टमेंट सगळ्यांक अप्रुवल दीत सुटलेलो आसा आनी सेम प्रॉपर्टी हे पळय हो जो रिजनल प्लॅनान दाखयल्ले आसा जो लँड यूज आसा तो लँड यूज ऑर्चर्ड लँड आसा, नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा. ह्या प्रॉपर्टीन जो अशोक कुमारान जी प्रॉपर्टी घेतल्या ते प्रॉपर्टीच्या सकयल जो प्रॉपर्टी आसा ती हेंची आसली उमाकांत खोताची आनी थंयच्यान भितर रोड बीन कांयच नासलो. रिजनल प्लॅनान रोडूच दाखयना. स्पीकर सर पण रोड ना कांय नासतना हे टेक्निकल क्लियरन्स ह्या डिपार्टमेंटान TCP डिपार्टमेंटान तांकां दिलें. आता हे कशें दिलें स्पीकर सर? हांगा ते म्हणटा की रोड एक्सेस आसा, हांगा कन्वर्जन सनद आसा, हे A to Z तांकां कशें करून दिलें? आता ही सगळी डिपार्टमेंटां कशी चलता? ऑर्चर्ड लँड हांगा क्लियरली बरयल्लें आसा, पार्टली ऑर्चर्ड झोन, पार्टली नो डेव्हलपमेंट स्लोप, ओव्हरलॅपिंग ऑर्चर्ड झोन आनी थंय तेंच्यांनी फार्म हावजाक लागून परमिशन दिली. स्पीकर सर आता फार्म हाऊस रस्तो नासतना हे कशें फार्म हाऊसाक परमिशन दिता हे कळपाची गरज आसा. स्पीकर सर आनी एकटो मनीस आसा TCP डिपार्टमेंटान तो म्हणजे परेश गायतोंडे. जंय जंय आमी वयता ज्या ज्या लोकेशनार वयता थंय परेश गायतोंडे म्हणटा तो मेळटा
आता हो कसलो एजंट जालो तो खबर ना, तो टीसीपी बोर्डानूय आसा, टीसीपी डिपार्टमेंटात सगळी कामां हो मनीस करता. आणि ह्या मनशान ह्याही प्रोजेक्टाक ह्याही हेका लागून ह्या दिल्लीकाराच्या हेका लागून हेजे सगळे अप्रुवल हेणें दिल्ले आसा. आता हेंचेर कोण एक्शन घेतलो हे म्हाका दिसता गव्हर्नर स्पिचीन येवपाक जाय, कित्याक हे सगळे हे षडयंत्र जो आसा हो डिपार्टमेंटाचो आसा, ह्या डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांचो आसा. कित्याक तेंच्यांनी सायटीर वचनासतना, तेंच्यांनी सायट पळयनासतना हेका अप्रुवल दिलें. सो हो पबडो आमचो उमाकांत खोत जो आसा तेका न्याय मेळपाक जाय, आनी हो न्याय मेळटलो नाल्यार ही प्रशासन आनी ह्या डिपार्टमेंटाचे कोण कोण हेजी जबाबदारी आसा तेंचेर जबाबदारी घेवपाक जाय. मात हें जायना. आनी हांगा लँड यूज चेंज, कन्वर्जन हें सगळें चलता आनी आख्खो जो गांव आसा आमचे दोंगर आसा, ही शेतां आसा ही काबार करता. हेंय हो टेबल करता, हितून क्लियर कट एक्सपोज करता हो सरकार आनी सरकाराची यंत्रणा. एक वर्स कोण एक्शन घेयना, एक वर्स. आनी तेका लागून हो बाबडो उमाकांत खोत तेका मारून उडयलो, मर्डर केलो तेजो. आयज तेजी 2 जाण भुरगीं आसा, तेका कोण पळयतलो हेंय पळोवपाक जाय. हेंय टेबल करता. स्पीकर सर, आयज आमी पळयता की गोंयान हो जाग्याचो प्रश्न व्हडलो मुद्दो मोठो जाल्लो आसा आनी तेकाच लागून गोंयकारांक मारता. आनी हेच आमी प्रत्येक वेळा सांगताले, आमचो पक्ष रेव्होल्युशनरी काँग्रेस पक्ष प्रत्येक वेळा सांगतालो की गोंयकारांचेर अत्याचार जातलो, गोंयकारांक मारतले, गोंयकारांक काबार करतले. आयज आमकां दिसून येयल्लें आसा प्रत्येक कडेन लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन हाती भायर पावल्ली आसा. आनी आमी पळयता की लँड यूज जो आसा तो चेंज जायत आसा. आयज आमी पळयता 39A जो अमेंडमेंट हाडला, आनी हांवें तेन्नाच सांगलेलें की ह्या अमेंडमेंटाच्या अंडर गोंय काबार जातलें, गोंयकारांक सोंपयतले. आनी पोर्शन बाय पोर्शन आयज जे अमेंडमेंट अंडर चेंजीस करीत आसा. आयज म्हाज्या मतदारसंघान हांगा आमचो सानंद्रे मतदारसंघान ऑलरेडी 39A अंडर 1,05,807 स्क्वेअर मीटर जी एरिया आसा ती. There is no quorum in the house. There is quorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Belman. Man bell. Belman. Quorum na. Wingele bhitor sogळे. 1, 2, 3, 4. Washroom amut thora na. 8 जण सर. 8 जण. Why आले? असा स्पीकर सर, या लँड यूज चेंजाच्या अंडर 39A अंडर माझ्या स्वतःच्या मतदारसंघात हो सानंद्रे मतदारसंघात 1,05,807 स्क्वेअर मीटर जी एरिया आसा ती ऑलरेडी लँड यूज चेंज केल्ली आसा. दुसरे प्रोविजनल तेका ऑलमोस्ट 73,000 स्क्वेअर मीटर एरिया ही प्रोविजनल दवरली आसा. आता ह्या हितून स्पीकर सर चडसो नॅचरल कवर, स्टीप स्लोप, नो डेव्हलपमेंट स्लोप, फॉरेस्ट, प्रायव्हेट फॉरेस्ट, स्प्रिंग्स, वेटलँड, हेरिटेज ट्रायल, गार्बेज सायट, ऑर्चर्ड लँड हे सगळे लँड हितून हे आसा. आता गव्हर्नरान म्हाका दिसता हेचेर लक्ष दिवपाची गरज आसली, मात ते मात्तूय लक्ष दिवना. आयज आमकां लोक विचारता की बाबा हे कितें चल्लां, चेंजीस जायत आसा, रस्ते ना, थंय रस्ते नासतना हेंच्यांनी लँड यूज चेंज केलो. आता हेजी जबाबदारी कोण घेतलो? आता आमी ज्या मतदारसंघान म्हटल्यार आमी जेन्ना लिस्ट काडली आनी ह्या 39A आमी उल्लेख केलो तितून आमकां कळोन येयलें आख्खे गोंयान 13 लाख म्हणजे 13,43,920 स्क्वेअर मीटर्स ही ऑलरेडी अप्रूव्ह जाल्या, लँड यूज चेंज जाल्ली आसा. स्पीकर सर, इतली जमीन जी आसा ती परिवर्तन जाता. आता कित्याक लागून जाता? कोणाक लागून? गोंयकार घेता, गोंयकार चेंज करता. आता टोटल आता फुडें इन प्रोसेस जी आसा ती 59,31,688 स्क्वेअर मीटर्स इतली एरिया स्पीकर सर आता परिवर्तन जावपाची आसा, लँड यूज चेंज जावपाची आसा. स्पीकर सर, हे बारीक गजाल न्हू. ही गजाल समज झाली नाल्यार तुम्ही चिता आयज लिगल आणि इनलिगल हे चालू आसा. कोण म्हणटा लिगल आसा, कोण म्हणटा इनलिगल आसा. इनलिगलाक खंयच्यान प्रोविजन मेळटा? समज दोंगर आसा, दोंगराचे कन्वर्जन कशें जाता? हांगा थोडे म्हणटा आमकां इकॉनॉमी बूस्ट करपा जाय. कसली इकॉनॉमी? लोकांची ह्या सैमाची गाय आपली. आयज आपली इकॉनॉमी बूस्ट करपाक सोदता काय कितें हो प्रश्न चिंत जाता. कित्याक हे ऑफिसर थंय वचोन पळयत ना. आता आमच्या मतदारसंघात एक सर्वे आसा तो मंडूर हितून तेंच्यान लँड यूज चेंज केलो, थंय रस्तोच ना. आता ह्या ऑफिसर आसा त्या ऑफिसरान कितें पळयलें ते सायड इन्स्पेक्शन करता. आमी तेजेर ऑब्जेक्शन सजेशन पळयलें, आमी ऑब्जेक्शन ऑलरेडी रेज केल्ली, पण ती काडली आनी डस्टबिनान मारली. सो स्पीकर सर, हितून क्लियर कळटा कोणाक तरी बेनिफीट मेळटा. आता हांवें आयकलां की ऑलमोस्ट अरावंड 8 ते 10 हजार जो इनलिगल जे आसा थंयच्यान चालू आसा. आता हे कॅल्क्युलेशन केलें नाल्यार दिस इज द वन ऑफ द बिगस्ट स्कॅम इन गोवा. म्हटल्यार 5,900 कोटीचे स्कॅम. हे स्कॅम चल्ला. कित्याक हे कॅल्क्युलेट 59 लाख स्क्वेअर मीटर म्हाका दिसता सगळ्यांनी आयकोंक जाय. इतलो 59 लाख स्क्वेअर मीटर समज एरिया हे जाता परिवर्तन, लँड यूज चेंज जाता आणि त्याचो कॅल्क्युलेशन करा कितें आसा तो. म्हटल्यार ऑलमोस्ट 6,00,000 कोटीचे सुमार स्कॅम. हे फक्त एक सेक्शन 39A सेक्शन, 17(2) सेक्शन, बाकीची सेक्शन सगळी सेक्शन आसा.
हे येदे मोठे स्कॅम समज हांगा घडटा गव्हर्नरान खरें म्हटल्यार उल्लेख करपाक जाल्लो आयज थंय रिटायर्ड जस्टीस तो आपूण सांगता की 10 चार्टर्ड हाडली ते तोय म्हणटा 39A 17(2) जे आसा ते स्क्रॅप करपाची गरज आसा आनी आमी म्हणटा हे स्क्रॅप जावपाक जाय पण हे जे स्कॅम सद्याक चल्ला आतां त्या दिसा वेंचीचेर मुखेलमंत्री खूब चडलो खूब कितें कितें उलोवपाक लागलो की RSSाक कितें कितें म्हटलें ते RSSाचे पासून पळयता आसतले हांव ते जे कोण RSSाचे आसा पळय तेंच्यांनी पळोवचें परिवर्तनाचो सरकार पळय हे परिवर्तन सध्या गोंयांत चल्लां आनी हे परिवर्तन समज जालें नाल्यार गोंयकारांक कांय उरपाचें ना आमचो सैम आमचे दोंगर आमची शेतां आमची भाटां ही सगळीं काबार जातली आमच्यो न्हंयो ह्यो सगळ्यो काबार जातल्यो इतले लाख म्हणल्यार 60 लाखाचो परिवर्तन फक्त एक सेक्शनाचेर आतां हेका कोण डायरेक्शन दिता कोण हे करता हेजेर एक्शन जावपाक जाल्ली गव्हर्नरान हेजेर उलोवंक जाय आसलें मात गव्हर्नरान तें उलोवंक ना सो एक दूख दिसता की आमचे डिफरंट तरेचो जो प्लॅटफॉर्म आसा आमची टॉपोग्राफी आसा ही टोटल चेंज जातली फॉरेस्ट चेंज जातलो आनी हे प्रोटेक्ट करपाची आमची जबाबदारी आसा आयज सादो प्रायव्हेट फॉरेस्ट जो प्रायव्हेट फॉरेस्ट रिजर्व केला तो सेव्ह केला तो फॉरेस्ट मधून कन्वर्ट जाता लँड यूज चेंज जाता हांवें हे मुखेलमंत्र्याक बरोवन दिल्लें आसा म्हाज्या मतदारसंघाचे आनी ओवरऑल की कितें कितें आसा अलॉंग विथ एंटायर डिटेल्स हेजेर एक्शन जावपाक जाय आनी हे गव्हर्नराकूय हांव बरयतलो की गव्हर्नराक खबर आसा कितें जालां कित्याक आख्खे गोंयांत दिसता नॅशनल न्यूजार पासून हे येयल्लें आसा स्पिकर सर पण कोणाक पडलेलें ना आयज असो सरकार हे जावपाक जायना हे सरकाराक एक्सपोज करता कित्याक सरकाराचे जितले आमदार आसा हे चिता की लोक उलयता लोक सांगताले तुमकां डायरेक्ट अशें समज जालें आनी घेता कोण मॅक्सिमम 90% हे भायले लँड यूज चेंज जे करता 90% भायले दिल्लीचे येता हरियाणाचे येता बिहारचे येता आनी खंयचे येता हेच करता गुजराती येता आनी हे समज करपाक लागले आनी हे अशें दादागिरी करपाक लागले आनी गोंयकार उरतले खंय गोंयकारांकडे पयसोच ना घेवपाक आनी हांगा म्हणटा आमी बारीक समाजाच्या लोकांक वयर काडटा बहुजन समाजाच्या लोकांक वयर काडटा आयज खंयचोच बहुजन समाज आयज पोट कितें आयज उलोवचें पडटा कित्याक हे पळोवन असो जाला गोंयकारांक निसंडान केल्लें आसा गोंयकारांक सामकें काबार केल्लें आसा सो गव्हर्नर स्पिचीन हेजो मातूय उल्लेख केल्लो ना आनी हें समज जालें नाल्यार आमचे शेतकार तुम्ही पळयता की ऑर्चर्ड लँड आता ऑर्चर्ड लँडाचे खूबशे परिवर्तन दिसता लँड यूज चेंज दिसता थंय आयज काजू हांगा व्हडले व्हडले काजू फेस्टिवल जाता जो कॅज्यू फेस्टिवल आमी म्हणटा पळय तो कॅज्यू फेस्टिवल करून अर्थ ना थंय 5-1 कोटी आमी मोठे आसतले पूण ती 5-1 कोटीची दोंगर जे आसा काजूचे दोंगर आसा ते सगळे वयता तो पेंट मारता मातशें आयकचें हें म्हाका हांगा कोण आसा पळय सगळ्यांनी आयकोपाचें स्पीकर आयकता व्हेरी इम्पॉर्टंट कित्याक स्पिकरान आयकल्यार ते फुडें वयतले स्पीकर सर आतां हेजो उल्लेख म्हाका दिसता गव्हर्नरान मातूय करूंक ना सो हांव हे स्ट्रेस करून परत परत कित्याक सांगता कित्याक हे लोकांक आनी प्रत्येक लोकांक कळपाक जाय की कितले डिस्ट्रक्टीव लेवलाचेर आयज सरकार पावल्लो आसा स्पीकर सर आमी पळयता की गव्हर्नर स्पिचीन खूब उल्लेख केलो की मिठा आगरकार पाडेली शेतकार खाज्याकार पदेर हेंचो उल्लेख जाल्लो आसा पण स्पीकर सर एक हें जाल्लें आसा की प्रत्येक जाणा हेंचो उल्लेख करता मात हेंकां प्रोटेक्ट करपाक लागून कांय करिना आमी जेन्ना सॉल्ट पेन्साचो रेजोल्युशन मांडलें आमी मागलें की हें बेग्यानच्या बेगीन हाडचें म्हाका एश्युरन्स मुखेलमंत्र्यान दिल्लें की सॉल्ट पेन्स जो आसा तो प्रिजर्व करपाक लागून बाय ऑक्टोबर पर्यंत सारकी पॉलिसी हाडटलो आनी ती पॉलिसी आपूण इम्प्लिमेंट करतलो आतां सॉल्ट पेन्सान कितें जालां स्पीकर सर आयजूच हे पळयलां आदलो मुखेलमंत्री तोय तुमचोच बीजेपीचो तेज्या मुखेलमंत्रीच्या हें जो आसा थंय सॉल्ट पेन्सान तेंच्यांनी हें बांदलें हॉटेल रिसॉर्ट बांदलें आनी त्या रिसॉर्टाचेर आयज रेड पडल्या सो हय छोटा बी सो हे स्पीकर सर समज अशें करता मिसयूज ऑफ पावर हो मिसयूज ऑफ पावर दिसता कित्याक सॉल्ट पेन तुमी कन्वर्ट केली थंय कितें बांदता आनी ती चलता आनी थंय बर्ज कांड जालो थंय सॉल्ट पेनाचूच कांड जालो सो हें जें सगळें जाता स्पीकर सर हेजें गव्हर्नरान दखल घेवपाक जाय कित्याक आगरकार म्हणून सांगलें तेंच्यांनी आगरकारांक आमी सपोर्ट करतले आतां ह्या आगरकारांक कशें सपोर्ट करतले परिवर्तन करून हेंय कळोंक जाय स्पीकर सर आमी म्हणटा नुस्तेकार आयज हांवें एक 0R मेन्शन केल्लो नुस्तेकारांचे जे एरिया आसा त्यो नोटिफायड जावपाची गरज आसा नुस्तें जें येता ते अजून पर्यंत सारकें नोटिफाय जावना कितले जे नुस्तें येता तेका प्रोटेक्ट करपाक रिजर्वेशन थ्रू फिशरीज डिपार्टमेंट हें येयल्लें ना हें केन्ना येतलें जेन्ना आमचें नुस्तें काबार जातलें आयज अशें उल्लेख जाता की मेटल मेळटा खंयचो रिसर्च हो रिसर्च सारको करपाक जाय कितें जालां मेटल मेळटा कारांजली म्हणटा म्हणल्यार तुमी नुस्तेकारांक काबार करूंक सोदता आयज मिनिस्टरान हें चिंतपाक जाय की बाबा हें कोण सांगता पळय म्हटल्यार आमच्या नुस्तेकारांक काबार करपाचें नुस्तेकारांक दवरप ना म्हटल्यार ते एरियेन कितें तरी डेव्हलपमेंट करूंक सोदता आनी खंयच्या एरियेन काबार करपाक सोदता लोक नुस्तें खावपाक वयची ना आमी आतां इतलो तेंप नुस्तें खाता आमकां कांयच जावना आमी खाता नुस्तें पूण आमकां कांयच जावना पूण अशें समजा आमकां वेज करचें पडटलें म्हाका दिसता गव्हर्नरान हेंय चिंतपाक जाय की गोंयकार जे आसा ते नुस्त्याक सारके पिशे
शीत कडी ही आमकां खूब गरजेची आसा नुस्तें ना जाल्यार आमी सामके जाम जाता सो हें म्हाका दिसता हेजेर लक्ष दिवंक जाय हांगा भलतेच कितें रिपोर्ट्स धाडटा आनी तितून लोकांक दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करता हें करचें न्हू आमच्या नुस्तेकारांक ट्रेडिशनल फिशरमॅनांक आमी प्रोटेक्ट करपाची जबाबदारी ह्या सरकारान घेवपाक जाय आनी सरकारान तेजेर अजून पर्यंत स्टेटमेंट क्लियर कट स्टेटमेंट काडलेलो ना सो हांव मागता की सरकाराचो स्टेटमेंट आसचो म्हणून स्पिकर सर आतां आमी शेतां पळयता शेतकारांची शेतां बुडटा शेतकारांची शेतां काबार जाता आमी खुबसो प्रयत्न केलो की खाजन शेती जी आसा ती रिवायव करपाक आमी सरकारा कडेन मागलें की तुमची पॅकेज जी आसा ती आमकां पॅकेज दिवची आमी 5,000 कोटीची पॅकेज मारली जे करून बांदांची दुरुस्ती जावं बाकीची एरिया जी आसा ती प्रोटेक्ट करतले पण ती अजून पर्यंत आमकां पॅकेज मेळोंक ना आतां ही पॅकेज जी आसा जो डबल इंजीन सरकार जेन्ना म्हणटा मागीर मदींच अनाउन्समेंट अशें जालें की 500 कोटी आमकां मेळटले अजून पर्यंत गेली ती 4 वर्सां जालीं आमी रेजोल्युशन मांडलें रेजोल्युशन पास जालें आनी तें जावन एश्युरन्स गावले आमकां तें जावन पासून आयच्या डेटीक पासून त्या खाजन शेती रिवायवल पॅकेज जी आसा तें अजून पर्यंत मेळोंक ना सो हें डबल इंजीन सरकार कसलें हें डबल इंजीन सरकार चलता हेंय आमकां कळपाक जाय स्पिकर सर एकूच मिनीट स्पिकर सर आमी गव्हर्नराचो खूब आदर करता गव्हर्नराचो खूब रिस्पेक्ट करता पण हेल्थ फेसिलिटी आयज सकाळीं आमी उलयल्या की हेल्थाचे जे वायट आमकां जीएमसी येता जीएमसीन आमी प्रत्येक दीस वचोन पळयता की कितें घडलां आनी कितें ना तें आयज गव्हर्नरान दखल घेवपाची गरज आसली तेणें सांगपाची गरज आसली आनी मिनिस्टर पयलू सांगतालो की हेल्थ कॅराक कांयच प्रॉब्लेम ना पण मागीर तो घुवलो जेन्ना आमी तांकां सांगलें अशें आसा तशें आसा तशें तो म्हणलो आमी प्रूव केला सीएमाक आमी घातल्या फायल हेका घातल्या आमी प्रत्येक हेका हें पळयता प्रत्येक जो असेंब्ली सेशन आसता तेन्ना तेंच आयकूंक येता आमकां की आमी ऑलरेडी फायल घातल्या आमी फायल पुट अप केल्या ती पास केन्नाच जायना हांगा लोक मरोन गेले लोक आयज वचत आसा हांगा खरेंच अक्षरशः हांव वयता तेन्ना हांव पळयता की आयसीयू मेळना भायर उरता कोणाक व्हेंटिलेटर ना भायर उरता बेड मेळना कोणाक ऑपरेशन थिएटर मेळना ऑपरेशन करपाक लागून कित्याक इतली हें जाल्लें आसा सो हेजेर नियंत्रण आनी हें कशें करतले हेजेर गव्हर्नरान उलोवपाची गरज आसली स्पिकर सर आयज आमचे टॅक्सीकार भाव आतां आमी टॅक्सीचो खुबसो इश्यू पळयता मोपा एअरपोर्टाचेर इश्यू पळयता ओवरऑल टॅक्सी इश्यू पळयता आनी ऍप एग्रिगेटराचेर हेच्या पयलीं सरकारान सांगलें रोखडेंच आमी तुमकां 1 म्हयन्या भितर कितें आसा तो पॉलिसी स्ट्रक्चर हाडटले म्हणून अजून पर्यंत तो पॉलिसी स्ट्रक्चर ना आनी तेज्या अंतर्गत आतां कितलेशे जाण अश्यो थोड्यो झूम कार म्हणून खंयची येयल्या कोण आनी खंयची येयल्या प्रायव्हेट ऑपरेटर प्रायव्हेट टॅक्सी हांगा लीज आउट करता प्रायव्हेट रेंट कॅब रीज आउट करता रेंट कॅबूच न्हू प्रायव्हेट गाडयो रीज आउट करता आनी पुलीस पासून कंप्लेन करता पुलिसांक धमक्यो दिता पुलिसांनी पासून धमक्यो घेतलेल्या तेंच्यो म्हळ्यार इतली दादागिरी आनी ते अशें सांगता की बाबा आमचो कोण तरी आसा आमकां कोण हात लावपाक शकना सो हें इनलिगल जें चलता आयज हो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हांगा ना ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर करता कितें तो एवरी टायम म्हणटा आमकां अशें करपाक जाय हो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें येयला आनी खंयच्यान येयला सो हें जितलें जाता स्पिकर सर तें कोण प्रोटेक्ट करतलो ह्या आमच्या लायव्हलीहूड टॅक्सीकाराचो लायव्हलीहूड प्रोटेक्ट करपाची जबाबदारी ह्या सरकाराची आसा पण सरकार ती जबाबदारी घेयना आनी तेका लागून हांगा वाट लागता स्पिकर सर आमी पळयता की हांगा युरी बाब सदांच हेजो उल्लेख करता चोरयो जाता मर्डर जाता रेप जाता ड्रग डिलिंग जाता हें चालूच आसा हांगा हें स्टॉपूच जायना आतां पयर एक व्हिडिओ आउट जालो त्या व्हिडिओन अशें दिसपाक लागलें की हे खंय तो व्हिडिओ हांव मिडियान तो व्हिडिओ आउट केल्लो आसा हे कोण कशें लडकी बेचेंगी आनी कितें बेचेंगी हे सगळें थंय चालू आसा हें गोंयांत चल्लां स्पिकर सर आनी अशे दिशेन म्हटल्यार आमी जेन्ना संस्कृती राखपाचो हें करता विचार करता संस्कृती आमी फुडें व्हरपाचो विचार करता तेन्ना हें समज घडटा ह्या गांवांनी नाल्यार आयज हो सरकार करता कितें हे पुलीस करता कितें पुलिसांक कित्याक ओगी आसा पुलीस कित्याक एक्शन घेयना हे सगळें A to Z चलता गोंयांत सो हेका लागून नियंत्रण हाडपाक स्पिकर सर अजून पर्यंत हो सरकार अपयशी ठरलेलो आसा स्पिकर सर आमी पळयता की फटायल एक्सिडंट्स एकूच मिनीट जे एक्सिडंट्स गोंयांत सद्याक चल्ल्या ते हिसपा भायर जाल्ले आसा आमकां जो रिपोर्ट गावल्लो आसा तितून ऑलरेडी 33% इन्क्रीज जाल्ले आसा एक्सिडंट फटायल एक्सिडंट्सान आनी त्यात 37% डेथ इन्क्रीज जाल्या आमी पळयता की ह्या 2025चे आनी टुरिस्ट सिजन जे आमी टुरिस्ट सिजनान टुरिस्ट येता सगळे वयता आतां सादे ते मेर्शे जंक्शन त्या जंक्शन सारके मॅनेज करूंक जायना हें आतां खरें म्हटल्यार प्रायम लोकेशन प्रायम स्पॉट तो मॅनेज करपाक जायना हांगा ब्लॅक स्पॉट इतले जाल्ले आसा आतां ब्लॅक स्पॉट म्हटल्यार आमच्या मतदारसंघाचे येवया आमच्या मतदारसंघात स्पिकर सर 4 ब्लॅक स्पॉट दाखयल्या आतां तितूंचे 2 ब्लॅक स्पॉटाचेर हांवें डिमांड करून करून एक फ्लायओव्हर जो पेस्ट्रल क्रॉसिंग आसा तो भामळे तुमकां खबर आसतलें तुमी तेन्ना मिनिस्टर आसले तेजें आतां काम चालू जाल्लें आसा दुसरें आमी हांगा मोयतार हांगा गेले आक्षी हांगा क्रॉसिंग जाय
थंय तो अजून पर्यंत दाखयला 4 वर्सां जाली अजून पर्यंत जावंक ना. आमी डिमांड करीत आसा, आमी आमचे अप्रुवल घालीत आसा, मात तें जायना. बाकीचे ब्लॅक स्पॉट्स जे आसा, अक्षीन आसूं, जुवारी ब्रिजार आसूं, त्या टनाचेर जुवारी ब्रिजार थंय एक्सिडेंट जाता. 21 ब्लॅक स्पॉट गोंयभरान आसा. आणि हो एक्सिडेंटाचो जो रिपोर्ट आसा तितून हो रिपोर्टान दिल्ले आसा. पण स्पीकर सर अजून पर्यंत म्हटल्यार गेले ती 3 वर्सां आमी हेच आयकता, आमी हेजेर कितें तरी करता, आमी हेजेर कितें तरी करता, कितें करता, सोल्युशन येयना. सो सोल्युशन केन्ना पर्यंत येतलो? हेजी जबाबदारी ह्या सरकारान घेतलेली ना आनी तेकाच लागून हे एक्सिडेंट वाडत चल्लेले आसा आनी आयज आमचे गोंयकार जावं टुरिस्ट जे आसा ते पिड्यार जाता. स्पीकर सर एश्युरन्सीस खूब जाली. आता आमी CRZचे पळोवया. CRZचे आमी गेले ते फावट इश्यू काडलो तो बामोये इनलिगल रिटेनिंग वॉल. आता ती रिटेनिंग वॉलाचें काम चालूच केलां, पण थंय चालू करून स्पीकर सर आयज तेंच्यांनी एन्करेज केली. टुरिझम एरियेन पावले, टुरिझमाक आमी कंप्लेन केली, टुरिझमान पॉयंट मार्क करून दिले. ते म्हणून लागले भायर येयल्या तेका एक्शन घेवपाक जाय, ती आमी डेमोलिशन करपाक जाय. सो ते डेमोलिशन करता म्हणून सांगले, अजून पर्यंत ते डेमोलिशन जाल्ले ना. सो स्पीकर सर CRZची वायलेशन्स ही वाडलेली आसा. एवरी डे आमकां CRZ वायलेशन मेळटा आनी आमकां कंप्लेनी घालची पडटा. जेन्ना आमी कंप्लेनी घालता आमकां तो प्रोसेस आनी आमकां फास्ट प्रोसिजर आसा तो फास्ट मेळना. प्रोटेस्ट करचें पडटा, प्रोटेस्ट घेवन वयचें पडटा. सो हें कित्याक लागून घडटा स्पीकर सर? हो सरकार सिरियसनेस घेयना, नुस्तेकारांक प्रोटेक्ट करिना. आनी जो उदकाचो आमी विशय आतां उलयले की CRZच्या सायडीक जितले आमकां जो इकोसिस्टम आसा आमचो तो इकोसिस्टम प्रोटेक्ट करपाक जाय आनी तो इकोसिस्टम प्रोटेक्ट करतलो नाल्यार कायद्याचो पालन हो इम्पॉर्टंट आसा. आयज हांगा बिल्डर लॉबीचो मोगान जावं हो हॉटेल लॉबी मोगान जावं आनी कोणाच्या मोगान आमी आमचे सगळे विकूंक शकना. आमकां आमचे मोग जो आसा तो ह्या गांवच्या न्हंयचेर आसपाक जाय, आमच्या दर्याचेर आसपाक जाय, आमच्या उदकाचेर आसपाक जाय आनी ह्या जमनीचेर आसपाक जाय. हें समजना स्पीकर सर, नाल्यार आमी हांगा उरपाचे ना. सो स्पीकर सर गव्हर्नर स्पिचीन जे उलोवंक ना तुमी आनीक टायम दिवपा ना. हांव जाणा तुमी तकली हालेली, पण हांव तुमचो मान धरता आनी हें करून हांव इतलेंच म्हणटा की आमी सगळ्यांनी चिंतूंक जाय. सद्याक जे चल्ला अंधाधुंदीचो कारबार चल्ला हो बंद करपाचो प्रयत्न करपाक जाय. हो समज आमी बंद करिना जाल्यार गोंयकार काबार जातलो, गोंयकार उरपाचो ना. आयज म्हणटा मायनॉरिटी आनी मेजॉरिटीच्यो गजाली करता. आमी गोंयान मायनॉरिटी जाता, कोण मेजॉरिटी जाता अश्यो गजाली करता. ह्यो गजाली कित्याक लागून घडटा? ह्यो सारक्यो प्लॅन्ड गजाली आसा. सो हें जावं नजो म्हणून हांव मागता सगळ्यां कडेन आग्रह करता की आमचे गोंय आमी राखुया आनी गोंय ह्या फुडल्या पिळगेक दवरुया. देव बरें करूं. Honorable LOP.